आता पळोवया गोयच्या बाकीच्यो सरभोंवतणीच्यो कांय खबरो। सोनार 70 रिटायर्ड जावन आयिल्ल्या आर्मी जवानांचो गांवचे वतीन सत्कार जालो। गोयच्या तरणाट्यांनी मोठ्या प्रमाणात आर्मीत वचचे म्हूण जवानांनी उलो मारलो। कारण देशासाठी एक सुपुत्र त्यांनी आपला दिला। मित्र सामान्य गोष्ट नाही, तर हे समर्पित काम त्यांनी केलेलं आहे। त्या दृष्टीने आज आपण जो सन्मान केलेला आहे त्यांनी प्रेरणा घेऊन म्हणजे त्यांनी सुरुवात केलेली आहे। खरं तर आपण आपल्या व्यक्तीचं कौतुक केलं पाहिजे। महाराष्ट्रात असं एक गाव आहे, त्या गावातली 45 मुलं मिलिटरीमध्ये आहे। कारण काय, एकट्याचं बघून दुसरा आदर्श कसे होतात, आमच्या गावात सादर सावंत कसे निर्माण होणार, भगवान तळपी कसे निर्माण होणार, मुलासमोर आदर्शच नाही तर कसे निर्माण होणार। त्यासाठी जो आदर्श या दोघांनी घालून दिलेला आहे त्याला माझा सलाम आहे। अशा प्रकारच्या मंचाचे कौतुक करपी समाज जो आसा तो पुढे येवपाक जाय आनी ते तुम्ही केलेले आसा, तुम्ही सुद्धा कौतुकाक पात्र आसा अशें भावना म्हटलं ही जाता की हेच्या फुडें अशेच भुरगे युवा भुरगे आहा तेंच्यांनी फुडें सरून आमचे गोंयांतले खूपच कमी आसा भुरगे। हे आमी जे लॉर्ड 99 आनी 2000 लॉर्ड गेल्लो आसा तेंची आमची 17-18 वर्सां सोंपलेली आसा। अशेंच नेक्स्ट भुरगे म्हणटा ते फुडें वचपाचे आनी आमचे गोंयांतलें नांव वयर घालपाचें। खंयसर गेले जाल्यार आमी एक भुरगो सोदता, गोंयांतले कोण आसा, गोंयांतले कोण आसा, कोण मेळना। अशें म्हणून भुरग्यांनी फाटीं सरपाचें न्हू आनी प्रयत्न हे करूंकच जाय। 70च्या साहित्य मंथन संस्थेन 24 आणि 25 मार्चाक 70 ग्रामीण साहित्य संमेलन दवरला। साहित्य मंथन 70 2011 वर्सा स्थापन जाली। ही संस्था इतल्याच खातीर स्थापन जाली की 70तले जे नवोदित भुरगे आसात तांकां एक मार्गदर्शन मेळचें, एक व्यासपीठ मेळचें म्हणून सातत्यान 2-2 म्हयन्यांनी साहित्य मंथन कार्यावळी घडोवन हाडपाक लागले। आनी तांणी बरयल्ल्या आज बरपाचेर साहित्य मंथनान चर्चा जावपाक लागली। आमच्या मनात 35 कार्यावळी जाल्यार 2014 विचार आयलो की एक ग्रामीण साहित्य संमेलन आमी आयोजीत करचें म्हणून, आनी तें 2018 ह्या वर्सा आमी घडोवन हाडपाचो प्रयत्न केला। आनी ताचे खातीर आमी साहित्य मंथनाच्या वतीन नमन सावंत दावस्कर हांकां कार्याध्यक्ष पदार तांची नेमणूक केल्यात। आणि हे पहिले ग्रामीण साहित्य संमेलन आम्ही 24 आणि 25 मार्च 2018 या दिसा ठरयला। नॅशनल मेडिकल कमिशन विधेयका आड मडगांवां गोवा IMA शाखेन सायकल रॅली दवरिल्ली। विधेयकांतल्यो तरतुदी खंय मेडिकल स्टुडंट आनी प्रॅक्टिसिंग दोतोरांक माल वतल्यो। And also the other cycle groups which have joined us for this rally, which is basically against the National Medical Commission bill which is government is trying to bring, which is undemocratic, anti-student, anti-doctors, and it's going to ruin the healthcare of this nation. So we want to create a awareness against this NMC bill. Also we want to propagate that cycling is the best exercise which is going to keep you fit and healthy. Today is this cycling rally which has got Sashti riders and pro peddlers and Cycling Goa and the doctors who are involved in it. It's basically an IMA awareness rally. This is a rally which is happening today in all the states of India. It is basically a protest against the NMC bill which is coming up. So we are sort of creating an awareness. Bureau Report Prudent. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक।